बापाचे पुताचे आणि पवित्र आत्म्याचे नावे आमेन. बोमुगच्या इष्टनो तुमका समेस्तांक कर्मेलित याजकांचे नावे मोगसु प्रणाम. कर्मेल प्रेरण देवाच्या पुत्राच्या निळाक स्वागत. आज जून महिन्याची 25 तारीख ब्रेस्तार सध्या असो 12वो हप्तो. माध्यमाप्रमाणे जेजू ख्रिस्ताची शुभ वार्ता अध्याय 7 वळी 20:1-20:8 पर्यंत. त्यावेळी जेजू आपल्याशी सांग म्हणालो, माका सोम्या सोम्या म्हणून उलो मारता तो हर एकलो सर्गींच्या राजान रेगोसोना. बगार जो कोण सर्गींच्या म्हज्या बापाची कुशी करता तो सर्गींच्या राजान रिगतलो. सबार जण त्या दिसा म्हजे लागे म्हणटले, सोम्या सोम्या तुझ्या नावी आम्ही प्रवाद केला नाही, तुझे नावी आम्ही देवसार दावडायल्यात नाही, तुझे नावी आम्ही असर्या केल्या नाही. तोवळ हांव तांच्या तोंडार सांगतलो, हांव तुमकां वळखना. खोटेपणाक लबधरल्यानो म्हजे तावन पयस सरा. देखून जो कोण ही म्हजी उतरां आयकता आनी पाळता तो आपलें घर खडपार बांदलेल्या एक बुदवोन मनशा बरी. पावस वतलो, आवर सडलें, जड वारें वाडलें आनी त्या घराक मारलें, तरी तें कोसलोन पडोवंक ना, कित्याक ताची बुन्याद खडपार घाल्ली. जो कोण ही म्हजी उतरां आयकता पूण ती पाळिना तो आपलें घर रेवेर बांदलेल्या एक हेड्डा बरी. पावस वतलो, आवर सडलें, जड वारें वाडलें आनी त्या घराक मारलें आनी तें कोसलोन पडलें. अशें सत्यानाश जालें. जेजून ही उतरां उलोवन जातना लोक ताची शिकवण आयकून विस्मीत जालो, कित्याक तो अधिकार असलेल्या मनशा बरी शिकयतालो, तांच्या शास्त्र्यां बरी शिकयनातलो. देवाचे उतर हे वाकडणी तुका क्रिस्ता. पळोवन निबडिनो एक बीचा सायडीक गेल्ले तुम्ही तुमकांच मोती खडा येदोळ तुम्ही बसून आसत जाल्यार खंडी जावन तेंपीन तर तुम्ही तुमच्या मोती खडयेत. आनी ह्या बीचाच्या सायडीन 2 सोबीत घरां आसात. एकामेकाक लागून म्हणले बरी सोबीत 2 घरां आसात. भायर तावन पळयत आसतना ती दोनी एकच कॉन्ट्रॅक्टरान एकच आर्किटेक्टरान प्लॅन करून बांदले बरी दिसतात. म्हळ्यार एकच लेक आसात. सोबीत पेंटिंग आसा, सोबीत वणती आसात आनी आकर्षक जनेलां आनी अपुरबायेचे बिल्डींग कांय दुरसोंचे बरी ना. आनी जे कोण थंयसर त्या बिचाक भेट दिता हर एकलो त्या घरची सोबाई आनी त्या घरचें आकर्षण वर्णिता. आनी त्या एका वर्सा थंयसर बरो पावस आयलो आनी शिरंदरेचो पावस रावन आसतना वतलो. आनी आतां कितें जाता, थंयसर लागसरच वाळून आसली ती न्हंय बरोन वमतता आनी वारें बरान वळटा. आनी हे असल्या संदर्भार त्या न्हंयची ती न्हंय दर्याक कुडसून जी आसली आनी थंयसर लारां व्हड व्हड जावन येतात आनी दोनी घरांक मारतात. केन्ना हे अशें वादळ रावता, एक घर आणखी उबें रावन आसलें आनी एक घर कोसलोन पडलें. आतां ह्या दोनी घरांक आमी कंपेर केलें जाल्यार तांकां उडल्या पेंटांत व्यत्यास नातुरलो, आर्किटेक्चरांत व्यत्यास नातुरलो, डेकोरेशनांत व्यत्यास नातुरलो, बांदूंक वापरलेल्या सिमेंटींत व्यत्यास नातुरलो, पूण व्यत्यास आसलो
तांकां घाल्ल्या बुन्यादीचेर. द डिफरन्स वॉज द फाउंडेशन. भोवन आनी भयणीनो, फाटल्या दिसांनी आमी जेजून दोंगरा वयर दिल्लो प्रसंग सर्मन ऑन द माउंट नियाळून आसले हांव. आनी आज हो शर्माव आखेर जाता. आनी आखेर जाता आसतना जेजू हे एक सत्यवंत पिंतूर आमचे मुखार दवरता, जे कितें आतां आमी आयकल्लें. आदल्या 3 अध्यायांनी जेजून आमकां 8 बागी विशयंत, बोगसण्या विशयंत, काळजाच्या नितळ्या विशयंत, मागण्या विशयंत, उपास करचे विशयंत, देवाचेर विश्वास दवरचे विशयंत, आमच्या दुस्मनाचो मोग करचे विशयंत आनी देवाच्या राजा विशयंत जायतें शिकयलां. आनी आतां आखरेक हे एक चॅलेंज आमचे मुखार दवरचे मुखांतर जेजू म्हणटा की शर्माव तुमकां आयकूंक बरो जालो आसतलो, त्या देखून केवल उतरांची होगडीक तुमी उसारी नाकात, बदलाक जे कितें तुमी आयकलां, जे कितें हांवें तुमकां सांगलां, ताचेर तुमचें जिवीत तुमी बांदून हाडा. फाल्यां आमी मातेवाचो 8वो अध्याय सुरू करता आनी थंयसर जेजू आपणाची अधिकार आनी पदवी आजापा करचे मुखांतर आमकां दाखयतलो. हांगासर येदोळसर केवल शिकोण आसली. फाल्यां तावन जेजूची आजापा आमकां नियाळूंक मेळटली. त्या देखून जेजू आज आमकां एक सवाल, मुळावें सवाल विचारते आसा. तूं म्हाका विधेय जाशेगी? विल यू ओबे मी? पळय मुखार भोवन आनी भयणीनो, आयचो वांजेल जेजू कशें सुरू करता म्हूण. म्हाका सोमया सोमया म्हणून उनो मारता तो हर एकलो सर्गींच्या राजान रिगोसो ना. आनी कोण रिगतलो? बगार जो कोण सर्गींच्या म्हज्या बापाची कुशी करता तो सर्गींच्या राजांत रिगतलो. भोवन आनी भयणीनो, जेजू हांगा स्पश्ट सांगता की प्रोफेशन विदाउट प्रॅक्टीस इज एम्प्टी. प्रोफेशन विदाउट प्रॅक्टीस इज एम्प्टी. आमी मिसा वेळार प्रोफेशन ऑफ फेथ करता, म्हणजे भावार्थाची उसारणी करता, सत म्हणटा म्हणटा. पूण केवळ आमी उसारणी केल्यार पुरोगी? वा तो आमचो भावार्थ आमच्या जिवितांत जियेजे? काजाराच्या सक्रामेंता वेळार व्हंकल आनी न्हवरो एकामेकाक भास दितात. भास दिल्यार पुरोगी? ती भास तांणी जियेजे. वडदीच्या सक्रामेंता वेळार एक उमेदवार बिस्पाक तशेंच पवित्र सभेक भास दिता. ती भास दिल्यार पुरोगी वा ताणें पाळिजे? एक सिस्टर वा एक धार्मीक आंगवण करता आसतना ताच्या वडिलां मुखार आंगवण दिता. ही आंगवण केल्यार पुरोगी वा ती पाळिजे? जेजून विचारचे तेंचो सवाल. प्रोफेशन विदाउट प्रॅक्टीस इज एम्प्टी. भोवन आनी भयणीनो, आमी आमच्या गळ्या बोवारी एक सोबीत कुरीस न्हेसोंक पुरो. इस्रायला तावन हाडिल्लो गी, फातिमा तावन हाडिल्लो गी, रोमा तावन हाडिल्लो गी, लुट्सा तावन हाडिल्लो. आमी सदांय मिसाक वचोंक बेतांव जावंक पुरो. आमकां सक्कड मागणी बायपाटा येतात जावंक पुरो. आमकां बायबलाची उतरां बाह्याट येतात जावंक पुरो. बायबलाची उतरां आमी सुकयनासतना व्हॉट्सॅपार, इंस्टाग्रामार, फेसबुकार पोस्ट करता जावंक पुरो. आमच्या फिरगजेच्या कार्यांनी आमी बाळी क्रियाळ आसावंक जावंक पुरो. पूण मुखार भोवन आनी भयणीनो, हे सक्कड करनी आमी आमच्या दिसपडत्या मिसावांत वा देवाचे कुशी करच्यांत, देवाचे उतर पाळच्यांत आमी फेल जावंक साध्यता आसा. त्या देखून भावार्थ म्हळ्यार केवळ आमच्या जिबेर वा आमच्या वोंटांनी उसारची उतरां न्हय. बदलाक हांव म्हज्या बायलेक कशें पळयतां, हांव म्हज्या व्हंकलेक कशें पळयतां, हांव म्हज्या भुरग्यांक कशें ल्हान व्हड करतां, हांव म्हजें बिझनेस कशें चलयतां, म्हाका दुखयल्ल्या वेळार तांकां हांव कशें बक्षितां, एका दुर्बळ्याक वा अस्कत्याक वा म्हज्याच कुटुंबांत आसच्या पिडेस्तांक हांव कशें ट्रीट करतां, हें सक्कड जर म्हजो भावार्थ रुपीत करता जाल्यार ताका भावार्थ म्हूण सांगयता सोडून केवळ उतरांनी उसारच्याक
भावार्थ म्हणून आमी सांगूंक जायना. जाकोबाचे ग्रंथ म्हणटा की बी डूअर्स ऑफ द वर्ड अँड नॉट हियरर्स ओनली. देवाचे उतर केवळ ऐकल्यार पावना, देवाचे उतर कार्याक हाडचे मनीस तुम्ही जाया म्हणून जाकोब आमकां स्पष्ट आपोवणे दिता. पळोवन न्ही भयणीनो, दुसरो विशय हांगासर आमी नियाळ करीजे जाल्लो पळया. दोन्ही घरांक एकाच रितीचो आवरायलो वा एकाच रितीचे पंथ आयले नेंगी वय. आता जेजू केदीकच आमच्या जिवितांत वादळ उडचे ना, आवर येवचे ना, लारां मारची ना म्हणून आमकां सांगना. सो येवच्या कश्टांत, येवच्या मारच्या लारांनी कांय डिफरन्स ना. डिफरन्स खंयच्यांत? सुरवेर आमी म्हळें डिफरन्स आसचे फावंडेशनांत. पळया, जायते फावटी लोक कशें चिंतता की म्हळ्यार भावार्थ आमकां पिडेतावन, आर्थीक समस्यातावन, दुखातावन आनी डिसअपॉइंटमेंटातावन आमकां सुटका दिता अशें चिंतचें आसा. खंडीत ना. सांत भक्ताची जिणी पळया, तांकां जायते कश्ट सोसूंक मेळ्ळे. आपोस्तलांची जिणी पळया, तांकां कश्ट सोसूंक मेळ्ळे. जायत्यांनी मारतीर मोरजे पडले. जेजूकूच कश्ट सुकलेले नात. त्या देखून जेजू आमकां केदीकच सांगना गे तुज्या जिवितांत वादळ केदीकच उडचे ना म्हणून. पूण जेजू कितें आमकां बसयता, जर म्हजें आनी तुजें जिवीत ताचेर बांदलेलें आसा जाल्यार आमी खंयचेय वादळ येवं दी, कितेंय जावं दी, खंयचेय लार मारूं दी, आमी कोसलोन पडचे ना. आमी कोसलोन पडचे ना. कित्या म्हळ्यार आमचें फावंडेशन प्रामाणीकपण म्हणल्या विशयाचेर साद्या संगतींनी बांदून हाडलेलें आसता. सादारण संगतींनी प्रामाणीक जावन बांदून हाडचें म्हळ्यार कालें आमचें दिसपडतें मागणें. जर हांव सुखो नासतना हर एका दिसा मागणें करता जाल्यार मागणें करचें व्हडलें काम न्ही, तें एक दिसपडटें काम. पूण त्या दिसपडत्या कामांत जर हांव सुखो नासतना प्रामाणीकपण दाखयता जाल्यार, विश्वासीपण दाखयता जाल्यार हर एका दिसा ना साध्य तर आयताराचें हांव मिसांत भक्तीपणी भाग घेता जाल्यार, तवळ हांव कुमसाराचो सक्रामेंत जोडटा जाल्यार, म्हज्या कामांत हांव ऑनेस्टी दाखयता जाल्यार, कांय दगलबाज करना जाल्यार, म्हज्या कुटुंबांत म्हज्या शेजारा हांव भोगसूंक सदां तयार आसा जाल्यार, म्हज्या काजराच्या बसवण्यांत वा म्हज्या धार्मीक बसवण्यांत हांव विश्वासीपण दाखयता जाल्यार, गरजे वता थंय म्हजें उदारपण हांव दाखयता जाल्यार, म्हजो भावार्थ परिक्षा केल्ल्या वेळार हांव थंयसर तिरासाण सांबाळता जाल्यार, पळया, ह्या सकट संगतींनी केन्ना हांव विश्वासीपण दाखयता, प्रामाणीकपण दाखयता, आनी ह्या ऑर्डिनरी संगतींनी हांव विश्वासी रावता, तेन्ना म्हजें घर शाबीत उरता. आनी उडास दवरचें मोगाळ भोवन भयणीनो, कोणाकच एक घट घर एका दिसान बांदूंक जायना. जाताय कोणाकी एका दिसान एक घर बांदूंक जाताय? खंडीत जावन जायना. वणती बांदतानाच पळया, एकच दीस थंयसर 100 कामगार असल्यार एकच दिसा सकयल तावन वयर मुसर वणती बांदतात की बांदिनात. कितें करतात? मेस्त सयती एक पोटी बांदतना 4 साल फातर बांदतात आनी उपरांत 2-3 दीस रावतात. कित्याक? ते सिमेंट घट जायजे, बांदलें फातर घट जायजे, ताका इल्लो विशीव जायजे, आनी उपरांत आनी एक साल बांदतात. एकच पोटी बांदल्यार तें बिल्डींग घट उरना. तशेंच मोगाळ भोवन आनी भयणीनो, आमचेंय घर स्ट्रॉंग जायचें जाल्यार तें एकाच दिसान बांदूंक जायना. तशेंच एक पवित्रपणाची जिणी एकाच दिसान बांदूंक जायना. बदलाक फातर बाय फातर, चॉयस बाय चॉयस, ग्रेस अपॉन ग्रेस अशें आमी बांदून हाडूंक जाय. इल्लीच कुरपा, हर एका दिसा करचो खरो निर्धार, हे सकड
आनी हांवें येदोळचो सांगलेली ती बोरींग कामां क्षुल्लक म्हूण दिसल्यार केन्ना तातूंत आमी प्रामाणीकपण दाखयता तेन्ना आमी घर घटमूट जावन बांदून हाडटा वय बांदून हाडटा. तिसरो विशय मोगाळ भोव नेनबडीनो, त्या रेवेचेर बांदलेलें घर पडलें म्हणटा जेजू. घर कोसळ्ळें म्हणटा जेजू. आनी कशें म्हणटा तो, अशें सगळें सत्यानाश जालें अँड ग्रेट वॉज इट्स फॉल. रेवेर बांदलेल्या घराचें सत्यानाश जालें. भोव नेनबडीनो, जायतो लोक तांच्या घराचें भायलें स्ट्रक्चर, भायलें रूप घट करच्यांत जायतो पयसो, जायती संपन्मोळां, जायती सकत वापरतात. डिग्र्यो जोडतात, ग्रेस्तकाय आपणायतात, प्रॉपर्टी रास घालतात, रिटायरमेंट प्लॅन करतात. आतां हें सकट गरजेचें. हें गरजेचें न्हय म्हणून हांवें सांगना, जेजूय सांगना. पूण जर आमच्या आत्म्याची आमी निर्लक्ष्य केली जाल्यार एक भायल्यान आकर्षक बिल्डींग बांदून आमी ताच्या फाउंडेशनाक चड महत्व दिना जाल्यार जालें, सत्यानाशच जाता. पळय म्हाका भोव नेनबडीनो, थोडे फावटी आमी पब्लीक फिगर्स पळयला न्ही, सामाजीक नावाडदीक व्यक्ती तांच्या वैयक्तीक जिवितांत जायते साधन तांणी केल्लें आसता, पूण तांचे व्यक्तिगत जिवीत, तांचे पर्सनल लायफांत कांय तरी कश्ट आयिल्ल्या वेळार असल्यांनी पडून कोसळून सत्यानाश जाल्लें आसा. जायते फावटी असल्या व्यक्तींनी कांय एक समस्या आयिल्ल्या वेळार, पंतवन आयिल्ल्या वेळार जीवघात करून तो समस्या फुड करूंक जायनासतना आपणाचो नाश करून घेतलेलें आसा. हाका जायती निदर्शनां आमकां दिसोळी पत्रां वाचल्यार मेळटात. जायते फावटी भायल्यान सोबीत घर बांदलेलें आसा, पूण भितर जिवच्या कुटुंबांत तांचो संबंध वांटे फांटे जाल्लें आमकां पळोवंक मेळटा. जायते फावटी कामांत यशस्वी जोडलेले एका फाटल्यान एक हुद्दो अलंकार केल्ले तांच्या व्यक्तिगत जिवितांत शांती नासतना एका रितीचें पोकळपण अनुभव करची आमकां पळोवंक मेळटा. पळया, एक सोसायटी तंत्रज्ञानांत कितलेंय मुखार वचूंक जावं पुरो, कितलेंय एडवान्स जाला जावं पुरो, पूण तितल्याच मापान आत्मीक जिविताचें केअर घेना जाल्यार थंयसर आत्मीक त्या एका दुकोळांत कोसटोवचें साध्यता आसा. त्या देखून मोगाळ भोव नेनबडीनो, एका मनशाचें फाउंडेशन न्हय पयशे, न्हय ताचें स्थानमान, न्हय अधिकार, बदलाक जेजू संगी ताचो संबंध कसो आसा तें बारीच गरजेचें. रिलेशनशीप विथ जीसस क्रायस्ट. भोव नेनबडीनो, आज ब्रेस्तार आमी बाळूक जेजूचें देवसंवाद आरतां. जायतीं तुमी हांगासर बाळूक जेजूच्या पुणशेताक येतात, कोणाक येवंक जायना ती घराच तुमी नवेन करतात. हो बेतलेमांत जल्मल्लो जेजू आमकां कितें शिकयता? पळया, तो ह्या संवसाराक येता आसतना एका खावणेर जल्मलो. रायांचो राय तो देव जाल्यार तो रावळेरांत जल्मूंक ना. ताचे लागीं ग्रेस्तकाय नातली, ताचे लागीं राजकीय इन्फ्लुएन्स नातलें. तो एक गुप्ती जिणी जियेलो, खलतें जिणी जियेलो जाल्यार ताचेरच देवान संवसाराचें साल्वासांव बांदून हाडलें. त्या देखून हो बाळक जेजू आमकां शिकयता की ग्रेटनेस व्हडपण खंयसर सुरू जाता? विश्वासांत, सदेपणांत, विधेयपणांत आनी देवाच्या कुशेक कल्तिमान घाल्ल्यान. जर जेजूनच खलतेपण वेंगलें जाल्यार
ताच्या संवसारी जिविताचे बुन्याद कशें लेखलें जाल्यार तर आमी आमचें जिवीत न्हय आमच्या हंकाराचेर न्हय हांवें रासगल्ल्या संपत्तीचेर बदलाक देवाचेर विश्वासून बांदून हाडूंक जाय. आज जायतीं बाळकां जेजूची भक्तिकां आजापा खातीर मागतात. बरे भलायके पासत, बरें काम मेळचें पासत, बरी सैरीक मेळचें पासत, कुटुंबांत एकवट जोडचे पासत, शांती खातीर आनी हेर जायती. खंडी जावन जेजू ही मागणी आयकता आनी ताच्या कुशे प्रमाणे आमकां दिता. पूण ताच्याकी चड करून आज एक आजाप म्हज्या आनी तुज्या जिवितांत तो करूंक शकता. कितें तें? टू ट्रान्सफॉर्म आवर लायव्स इनटू हाऊसेस बिल्ट सिक्युअरली ऑन द रॉक ऑफ हिज वर्ड. ह्या सकट संवसारी आजापाच्या की चड करून आमचें जिवीत ताच्या उतराचेर घट जावन बांदून हाडलेले वा बांदूंक आनी अशें एक आजाप आमच्या जिवितांत तो करूंक आशेता. ताका सई म्हणूंक आमी तयार जावंगी. ते आजाप करूंक आमी ताका सोडतेले आवंगी. भोवन निबडीनो, आमचो आतांचो जनांग आमी कशें भायल्यान दिसता तें सोबीत करचे खातीर जायतो वेळ पयशे संपन्मुळां खर्चिता. क्युरेटींग एपियरन्सीस म्हणटा आमी. पळया, आमी फोटो काडटा न्ही मोबायलार वा स्टुडियोक गेल्यार आनी थंयसर ती फायनल कॉपी आमकां दिवचे पयलें जायते एडिटींग करतात. तोंडां नासची कथां काडूंक जाता. आमी सोबीत ना जाल्यार सोबीत दिसची बरी करूंक जाता. आनी आमच्या मोबायलारच जायते ऍप्स आसात. तातूंतय आमकां फोटो एडिट करूंक जाता. पळय, आमचे फोटो आमी ऑनलायनीर पोस्ट करच्या पयलें, दुसऱ्यांक दिवच्या पयलें एडिट करता. आमचे रेझूम, आमच्या कामाक आमी वेता आसतना आमची CV सारतात, आमचे एक वळख विचारतात आनी थंयसर कितें करता, आमी बरें पॉलिश करता. आदले फावटी एकलो कामाक हांगा आयिल्लो आनी ताणें दिल्ली CV एक आनी ताणें दिल्ल्या CVचेर तें काम करून दाखय म्हणटाना ताका भिंडी सोलांय गोत्तना ताणें दिल्ल्या CVचेर दाखयल्ली. पळय कशें आमी CV आमचे पॉलिश करता. आमचे पब्लीक इमेज आमी मॅनेज करता न्ही. पूण मुखार भोवन निबडीनो, केदना असले वादळां आमकां मारतात पळया, तेदना आमचें नीज जिवीत कितें म्हूण कळटा. तेंच त्या मनशाक CVर ताणें व्हडली व्हडली कामां सांगिल्लीं, पूण तें काम करून दाखय म्हणटाना ताचो नीज कल्लार आमकां कळ्ळो. आमकां आर्थीक समस्या आयिल्ल्या वेळार आमची नीज प्रायोरिटी कितें म्हूण आमकां थंयसर कळटा. एक पीड आयिल्ल्या वेळार आमच्या भावार्थाची गुंडाय कितें म्हूण थंयसर आमकां कळटा. कश्ट संकश्ट आमचे रिलेशनशीप कितले गुंड आसात म्हूण आमकां समजयता. आमच्या जिवितांत येवची सलवणी आमची आयडेंटिटी देवाचेर आसा गी वा आमच्या यशस्वीचेर आसा गी म्हूण आमकां कळटा. भोवन निबडीनो, केदना जिवीत आमचें जिवीत हालयता पळय, आमकां शेक करता पळय, तेदना आमचें फावंडेशन दिसून येता. तर 3 सवालां हो नियाळ आखेर करता आसतना तुमच्या खासगी परीक्षे खातीर वा नियाळा खातीर हांव तुमचे मुखार दवरता. एक, इज माय फेथ मियरली वर्बल ऑर इज इट विजिबल इन माय डेली एक्शन? म्हजो भावार्थ केवळ उतरां सोगी वा म्हज्या करण्यांनी दिसून येवं सोगी? दुसरें, म्हजें जिवीत हांव खंयच्या संगतीचेर बांदून हाडटें आसा? अपॉन वॉट एम आय ट्रुली बिल्डींग माय लायफ? म्हजें काम, म्हजी ग्रेस्तकाय, म्हजी पॉप्युलॅरिटी वा जेजू? तिसरें, इफ अ स्टॉर्म एंटर्ड माय लायफ टुमॉरो वूड माय स्पिरिच्युअल फाउंडेशन होल्ड? चिंत्या फाल्यां वा आजच एक वादळ म्हज्या जिविताक आपटता जाल्यार म्हाका म्हजें आत्मीक फाउंडेशन, म्हजें जिवीत घट धरून रावत गी. भोवन निबडीनो, ही सवालां आमच्या जिविताच्या अख्रेक आमी विचारची न्ही, बदलाक ही सवालां
आमी आतांच विचारूंक जाय. आतांच विचारूंक जाय. तर मुखार भोवन आनी भयणीनो, आमकां जेजू आज बुद्धवंत बांदपी जावंक आपयता, वायज बिल्डर्स. ताका आमच्या बऱ्या बऱ्या उतरांनी प्रेज द लॉर्ड हालेलुया मुखांतर ताका खोशी ना. आमी हर एक दीस मिसा गेल्लेंच, हर एक नोवेन सुकय नासतना भाग घेतलेंच तातूंच खाली तो संतोष पावना. बदलाक आमी ताचे उतर आयकोवचे आनी ते उतर पाळचे मनीस जावंक तो आशेता. आमी हो दोंगरा वयलो प्रसंग आखेर कर्ण मातेवाच्या जेजून केल्ल्या आजपांच्या त्या एका सेक्शनाक भितर सरता आसतना एक सत आमी उडास दवरया. The greatest miracle is not the healing of a sick body, but the transformation of a life built on Christ. जेजून करचे व्हडले अजाप खंयचे वा आमच्या जिवितांत जावये जाल्ले व्हडले अजाप खंयचे, न्हय ती पिडा गूण जावची, न्हय ही पिडा गूण जावची, न्हय हांवें मागिल्लें म्हाका मेळचें, न्हय सैरीक मेळची, न्हय काम मेळचें. बदलाक जर आमचें जिवीत जेजूच्या उतराचेर बांदलेलें जावन रुपांतर जाता जाल्यार ताच्या की व्हडलें अजाप दुसरें ना. त्या देखून मुखार भोवन आनी भयणीनो, आमी भियोवच्या की मागण्याचो आदार सोदया. आमी हेरांचेर द्वेष काडच्या की बोगसूंक मुखार सरया. आमी हांकारान भरच्या की खालतेपण वेंगया. स्वार्थी जावच्या की उदार जावंक प्रयत्न करया. आनी अशें आमी करता जाल्यार हेंच व्हडलें अजाप म्हज्या आनी तुज्या जिवितांत बाळूक जेजून करी येता जाल्लें. बाळूक जेजू आमची कुटुंबां, आमचें घर आशिर्वादीत करून दी. आमचें हर एक अस्कत फाउंडेशन आज तो घट करून दी. थंयसर आसचें हर एक क्रॅक तो आज सोमा करून दी आनी ताचेर संपूर्ण रितीन विश्वासून जिवंक आमकां तो आदार दिवन दी. तेन्ना पावस येवन दी, आवर सोडून दी आनी वारें मारून दी. आमी सक्कडी हालनासतना, धलनासतना, कोसलोन पडनासतना घट उरतले हे बाग तूच बाळूक जेजू म्हाका आनी तुका फावो करून दी. भोवन आनी भयणीनो, देवाचेर आमचो भावार्थ गूंड रमलोलो जावन बांदूंक जायसो आदार आतां कीर्तनाद्वारे आमी मागून घेवया. श्लोक. तुझ्या नावाचे महिमे पसत सर्वेस्परा आमकां निवार. तुझ्या नावाचे महिमे पसत सर्वेस्परा आमकां निवार. देवा, हेर जातीचो लोक तुझ्या देशांत भितर सरला. तुझे पवित्र मंदिर तांणी बस्ट केला. जेरुसलेम शहराची देसवाट कन्न सोडल्या. तुझ्या सेवकाची मोडी तांणी अंतरळाच्या सुकण्याचें काणकन दिल्यान. तुझ्या भक्तांचें मांस धरणीच्या सौजांक ग्रासूंक सोडलां. तुझ्या नावाचे महिमे पसत सर्वेस्परा आमकां निवार. अख्ख्या जेरुसलेमांत तांचें रगत उदका परी तांणी वळयलां. मेल्ल्यांक मातयेक पायतलो कोणूच ना. भोंवतीच्या राष्ट्रांक आमी खेळपाचो विशय जाल्या. वय शेजारचीं जनांगा आमकां हसतात, आमकां खेळटात. अशें केदोळ पर्यांत सर्वेस्परा आमचेर तूं रागार रावताय. केदोळ पर्यांत उज्या बरी तुजो क्रोध जोडून आसतलो. तुझ्या नावाचे महिमे पसत सर्वेस्परा आमकां निवार. आमच्या पुर्वजांचे अपराध आमच्या माथ्यार तापिनाका. बेगी बेगीन तुजी कनवाळाय आमकां भेटोवंक येव. आमी पळय बुजणविणे आसांव. तुझ्या नावाचे महिमे पसत सर्वेस्परा आमकां निवार. पाव आमकां देवा आमच्या सर्वंदारा. तुझ्या नावाचे वडविके पसत दी आमकां आदार. तुझ्या नावाक सरी जावन आमची पातकां बोगोस आनी आमकां निवार. तुझ्या नावाचे महिमे पसत सर्वेस्परा आमकां निवार. महिमा बापाक आनी पुताक आनी पवित्र आत्म्याक, जशी आदी तशीच आतां आनी सदां सर्वदा. आमेन.
बाळोक जेजूचे नोवेन. बापाचे आनी पुताचे आनी पवित्र आत्म्याचे नावी. आमेन. मनशाच्या भुरग्या सांगाता रावसो म्हजो संतोष म्हणटा सोमी. जेसू मनशाचो इश्ट जावन जियेलो. सर्व तरांच्या गरजांनी तो मनशांक पावलो. पिडा गूण करून दैवीक वैज म्हणलें नांव ताका फावो जालें. नेणाऱ्यांक शिकयल्लो जेजू मेस्त्री म्हूण नांवाडलो. आतां ताच्या बाळपणांतावन मनशांक तांच्या सर्व गरजांनी तो पावता. राग असो जेजू बाळोक म्हणटा, कितलो चड तूं म्हाका मान करताय, तितलें चड हांव तुका आशिर्वाद दितां. आमच्या तेसावां खातीर मागया. प्रार्थुया. ये बागेवून जेजू बाळका, तुजी सर्व पदवी आच्या पितरान उगडापी केल्ली आसता आनी तुजो हात बेसांव दिवंक उखललो आसता. तुका पातयेणेन उलो मरतल्या सकडांक दयेन आयक आनी तुज्या बेसावांनी भर. आमेन. आमच्या बापा सर्गींच्या, तुझे नांव पवित्र जावं. तुझे राज आमकां येवं. तुजी कुशी सर्गार जाता तशी संवसारान जावं. आमचो दिसपडटो ग्रास आज आमकां दी आनी आमी आमचेर चुकलेल्यांक बक्षितांव तशें आमची पातकां बगोस आनी आमकां ताळणेन पडोवंक दिवं नाका, पूण वायटांतली आमकां निवार. आमेन. आमच्या बापा सर्गींच्या, तुझे नांव पवित्र जावं. तुझे राज आमकां येवं. तुजी कुशी सर्गार जाता तशी संवसारान जावं. आमचो दिसपडटो ग्रास आज आमकां दी आनी आमी आमचेर चुकलेल्यांक बक्षितांव तशें आमची पातकां बगोस आनी आमकां ताळणेन पडोवंक दिवं नाका, पूण वायटांतली आमकां निवार. आमेन. आमच्या बापा सर्गींच्या, तुझे नांव पवित्र जावं. तुझे राज आमकां येवं. तुजी कुशी सर्गार जाता तशी संवसारान जावं. आमचो दिसपडटो ग्रास आज आमकां दी आनी आमी आमचेर चुकलेल्यांक बक्षितांव तशें आमची पातकां बगोस आनी आमकां ताळणेन पडोवंक दिवं नाका, पूण वायटांतली आमकां निवार. आमेन. नमान मुरये कुरपेन भरल्ले, सोमी तुजे सांगाता. स्त्रियां भितर तूं सदैव आनी सदैव फळ तुजे कुशीचें जेजू. भाग्यवंती मोरये, देवाचे माये, आम्हा पापियां खातीर विनाती कर, आतां आनी आमच्या मरणाचे काळी. आमेन. आनी देवाचो पूत मुनीस जालो आनी आमचे मदें जियेलो. आनी देवाचो पूत मुनीस जालो आनी आमचे मदें जियेलो. आनी देवाचो पूत मुनीस जालो आनी आमचे मदें जियेलो. आनी देवाचो पूत मुनीस जालो आनी आमचे मदें जियेलो. आनी देवाचो पूत मुनीस जालो आनी आमचे मदें जियेलो. आनी देवाचो पूत मुनीस जालो आनी आमचे मदें जियेलो. आनी देवाचो पूत मुनीस जालो आनी आमचे मदें जियेलो. आनी देवाचो पूत मुनीस जालो आनी आमचे मदें जियेलो. आनी देवाचो पूत मुनीस जालो आनी आमचे मदें जियेलो. आनी देवाचो पूत मुनीस जालो आनी आमचे मदें जियेलो. आनी देवाचो पूत मुनीस जालो आनी आमचे मदें जियेलो. आनी देवाचो पूत मुनीस जालो आनी आमचे मदें जियेलो. महिमा बापाक आनी पुताक आनी पवित्र आत्म्याक, जशी आदी तशीच आतां आनी सदां सर्वदां. आमेन. जेजू बाळका आमचेर बेसांव घाल आनी आयक आमचे मागणे. महिमा बापाक आनी पुताक आनी पवित्र आत्म्याक, जशी आदी तशीच आतां आनी सदां सर्वदां. आमेन. जेजू बाळका आमचेर बेसांव घाल आनी आयक आमचे मागणे.
महिमा बापाक आनी पुताक आनी पवित आत्म्याक, जशी आदी तशीच आतां आनी सदां सर्वदां आमेन. जेसू बाळका आमचेर बेसांव घाल, आनी आयक आमचे मागणे. ये अजापांच्या बाळोक जेजू, आमच्या बेजार काळजांचेर एक काकुळतीची दीस घाल म्हूण तुजे मुखार सरपडोवन आमी मागतांव. तुजे इतलें बिरमोतीन भरल्लें मोवाळ काळीज आमची मागणी स्विकार करून दी आनी इतल्या अत्रेगान मागची कृपा आमकां दिवं दी. काड आमचे वयले सर्व कश्ट आनी निरासपण, तुजी कुमोक आनी बुजावण आमकां धाड. बापा आनी पवित्र आत्म्या सांगाता आमी तुका वर्णुच्याक सदां सर्वदां आमेन. अर्गा मागणे. ये बोव उद्दार बाळोक जेजू, तुजे मुखार आमी सरपडटांव. तुवें आमकां दया केल्ल्या येद्या व्हडा उपकारा खातीर आमची अर्गां पेटोवंक आमी आयल्याव. तुज्यो काकुळटी आमी वर्णितल्याव. तूं जावन आसाय आमचो देव, रचणार आनी सांबाळणार. आमची सगळी पातयेणी तुजेर आमी दवरतांव. तुज्या आजापाच्या इमाची मरिफत तुजी भक्त सगळ्यांनी विस्तारून दी. सर्व लोक तुज्या बाळपणाक मान दिवन दीत आनी तुजी कळनातली दैवीक मजत सोडून दीत. सर्व स्तुती आनी महिमा जावं तुका बाळोक जेजू. आमेन. देवाचो आशीर्वाद मागून घेवया. स्वामी जेजू क्रिस्त तुमचे सोवे रावो आनी तुमचे संरक्षण करो. तुमचे भितर तो रावो आनी तुमकां सांबाळो. तुमच्या मुखल्यान तो रावो आनी तुमकां वाट व्हरो. तुमच्या फाटल्यान तो रावो आनी तुमकां राखो. तुमचे वयर तो रावो आनी तुमकां आशीर्वाद दिवं. जो बापा आनी पवित्र आत्म्या सोबेन जियेता आनी रास करता ससनाच्या ससनाक. आमेन. बापाचे, पुताचे आनी पवित्र आत्म्याचे नावे. आमेन. आमी हर एक वर्सा बायबल डायरीच्या पेजीक स्पॉन्सर कलेक्ट करता. जावं तुमच्या जल्मदिसा संदर्भी, जावं काजराच्या वार्षिकोत्सवा संदर्भी, वा कुटुंबांत देवदीन जाल्ल्याचो उडास काडून तांणी सरल्या दिसा ती नांवां आमी थंयसर छापतांव. मात न्हय तुमी कितले पेज स्पॉन्सर करतात तितल्या मापान आमी तुमकां ही डायरी उपरांत धाडून दिता. आनी हातून येवचे पयशे आमी दुबळ्या भुरग्यांच्या प्रत्येक जावन दोळे दिसनांतल्या आवय बापायच्या भुरग्यांच्या शिकपाक आमी वापरता. त्या देखून तुमचे डिटेल्स म्हाका बेगीनच व्हॉट्सअप करा. 9481263229 9481263229. आनी आतां जे कोण आज तांचो जल्मदिवस आचरण करतात तांचो आमी मोगान उडास काडटाव. प्रत्येक जावन फादर जेस्विन टॉम बिनॉय, फादर जॉन लोबो दोगी खर्मेलेत, पॅट्सी फेर्नांडीस कुवेतांव जल्मदिवस संभ्रमच्या तुमकां हॅपी बर्थडे म्हणटाव. तुमचेर आनी तांचेर देवाचो आशिर्वाद आमी मागतांव. ते सांगता देवदीन फिलिक्स डिसोजा मोगर्नाड मंगळूर, हेलेन मिनेझस वामंजूर मंगळूर, लिल्ली रोच एलियर पदव मंगळूर हांकां सर्वीस पोर देव सस्नीक पिशे फावो कोनी म्हणून आमचे मागणे. तुमकां समेस्तांक एका पुरबायचो दीस मागता. फाल्यां परत मेळया. मोग आसूं.